काळ आमी आवडता। आयज आमी लिब्रामेंत सायबिणमायचेर पांयां सरशीं आसा। लिब्रामेंत सायबिणमाय आमचे बाणावळकारां भोव म्हत्वाची, कित्याक हांगासर जायते तिचे देवस्थान वाडत वेता आनी ते देवस्थान वाडोवंक जायतीं कारणां आसा। पयले सुवातेर लिब्रामेंतो म्हणजे हे उतराचो अर्थ टू बी फ्री, टू डिलिवर फ्रॉम समथींग that is from suffering, dangers, evil. आनी ती सायबिणमाय आमकां सोडयता जायत्या वायटांतली, एक्सिडेंटांतली, फुडें आमकां जायत्यो आमच्यो वस्तू सांडटात त्यो आमकां ती फावो करता। आयज आमची लिब्रामेंत सायबिणमाय अशी मागूंक जायतो पयस पयसतान लोक येता, ते गोंयचो लोक येता। अदीक करून नवी काजारी जी आसा ती भुरग्याच्या देण्याक आशेतात, जायतीं वर्सां तांकां भुरगें पावना, ती लिब्रामेंत सायबिणमाय 9-10 नोवेनां करून आपल्या जिवितान भुरगें तांकां लिब्रामेंत सायबिणमाय फावो करतात। सायबिणमायची इतिहास आसा ती कशी पावली हांगासर। आमचो एक वाडो आसा, माजिल वाडो म्हूण बाणावलेच्या गांवांत, आनी हे वाड्यान पळय एक घर आसलें, ते घराचें रिपेरींग चलतालें आनी ते घरांत रिपेरींग चलता तेन्ना ही सायबिणमायची इमाज ते घरांत आसली, ती तांकां मेळ्ळी, काम करताले ते वावराड्यांक, आनी ती चिखलाची आसा म्हूण, धट्टी आसा म्हूण ताणें काडली, ती घराक बांदली आनी एक बांयत घातली, आनी ती बांयत घातली थंयसर ते बांयत उदक आसलें तें पळय रोगटान बदल्लें, आनी तेन्ना तावन ही सायबिणमायची खऱ्यांनीच एक व्हड मिलाग्र जालें म्हूण ताणें स्वत मानून ती याज्ञिकांक कुडीत केलें, आनी ती थंयसर वाड्यांतान आमच्या हांगासर होली ट्रिनिटी हे कॉपेलांत ताणें ती हाडली। तेन्ना तावन ती लिब्रामेंत सायबिणमायचें कॉपेल म्हूण ताका नांव दिलें। ही इगूर्ज तेन्ना नासली, 30 वर्सां फाटीं आमची इगूर्ज जाली, तेन्ना तें कॉपेल आसलें। तेन्ना तावन जें देवस्थान सुरू जाल्लें तें आयज पासून आख्खे गोंयांत तें परचुडीत केलां। 7 तारखेर नोव्हेंबराचेर आमच्या गांवांत माडी जाली, लिब्रामेंत सायबिणमायची नोवेनाची सुरवात जाली, आनी हे माडीक आमी पुरसांव काडटा जंयसर ही सायबीण मेळ्ळेली तें कॉपेल बांदलां, थंयसर तावन इगोर्जी, आनी हे पुरसांव काडून ते कॉपेला सरशी आमी मिसाची भेट समोरता, आनी जायतो गोंयचो लोक थंयसर येता, कित्याक ही माडी पुरसांव काडप म्हणजे जायते जाणांक पुरसांवा वेल्यान पिकोवणी फावो जाता। तिचो उमो घेवंक दुसरे धर्माचो लोक थंयसर उबो रावता, तिका कान मारूंक लोक आशेता। हे भाशेन जायती भुक्ती लिब्रामेंत सायबिणमायची आमच्या गांवांत आसा, आनी तीच भुक्ती उदीक वाडोवंक 2 शेनवाराक 2 मिसां जातात, सकाळीं 6:30 आनी 8 वरांचेर। जायतो लोक हांगासर येवन बरें बरें आपल्या जिवितान नुवसुणी करूंक वावुरतात। तांकां आमी कन्फेशन्स दवरता, कावन्सिलींग दवरता, दुसऱ्यो फॅसिलिटीज तांकां दिता, तांची इंतेसांव घेता। हे भाशेन जायते बरेंपण आपल्या जिवितान ती अणभवून घेतात। जाता का डायरेक्ट सांग? आयज 14 तारीख, फाल्यां 15, हे दोनूय दिसांक आमी आख्खे लोकांक फुडें आमच्या गांवच्या दुसऱ्या लोकांक उमो दवरता। जायतो लोक आयज लिब्रामेंत सायबिणमाय सरशी येतलो, सकाळीं 9 ते सांजे 7 पर्यंत हो उमो आमचो चालूच आसतलो, आनी लोक उमो घेवंक तिचे सरशी आपली इत्तेसांव भेटूंक, तिका आपलें जिवीत भेटूंक खुशालकायेन येतात आनी संतोशान परतून वतात। तेच निमतान आयतारा दिसाक आमचे लिब्रामेंत सायबिणमायची तोबाची परब, आनी परबेक 3 मिसां आसात, सकाळीं 6:30, 8:15 आनी 10 वरांचेर। हे तिनूय मिसांक तुमकां आमी आमंत्रण दिता, आनी बरे भाशेन लिब्रामेंत सायबिणमायची परब समोरून तिचें दर्शन घेवन तुज्या जिवितान जायती बरेपणां नुवसुणी हाडूंक आमचो उलो। त्या खातीर तुमकां सगल्यांक आमी आमंत्रण दिता, आनी आदींच फुडें लिब्रामेंत सायबिणमायची परबी, नुनीत परबी तुमकां आमी आवडयता।